फणस बीन हो आता पडला. पण नाशाडी भरपूर केल्ली हा. कवते बारीक कवते बीन सगळं काबार करून उडयले. हांगा गोवे येता म्हणून आयकलें आनी तुमी थंय क्लिनूय करून घेतलेलें आसा. सो आता गेली फाटली कितली 1-2 वर्सां जालीं गोव्या चालूच आसा. म्हणटकूच म्हाका आमच्या भुरग्यांनी सांगलें कितें म्हणून थंय मातशें वलता आसा तेजी माती काडून ते क्लीन कर म्हणटकूच हांवें त्या हितूर JCB घातले आनी रोखडेच म्हणजे ते खंयच्यान येता तेच कळना. आनी जुपूर कितलेशेच फाटी कामाचो कोण तरी एकलो भुरगो ताका मातशें चुकले ते आनी फाटीं तुमी जाणा आसतलो आमचो उडी वयलो एकलो भुरगो त्या गोव्याच्याच इन्सिडंटान हें जाला. म्हणटकूच हांवें आमच्या फॉरेस्टर ऑफिसराक सांगलें अशें अशें जाता म्हणून. ते सांगतकूच ते डेली आतां एक 4-4 दिसांनी फॉरेस्ट ऑफिसर येवन पळोवन आनी वयता. पळोवन वयता. हांगासर सकाळचे येता आनी सांजचे. सकाळचे शाळा लागीं आसा? सकाळचे कशें आसा, सकाळचे ते सकयल्यान वयर येतात. शाळा लागीं आसा काय म्हणटा? शाळा लागीं आसा, शाळा लागीं आसा, सगळो गांव सगळो लागीं आसा आनी सदींच कामाक येवपी वचपी लोक आसा पळय ते सदींच हांगासर. आनी जाता कशें की वलता जाल्ल्या कारणान आनी ह्या दोनी वलता आसा पळय थंयच्यान हो व्यू आडसाक उरता, कळना. सामको फुड्यान पावतकीर अकस्मात दिसलें सो आजून पर्यंत कोण पडोवना अशें ना, पडल्या भुरगे पडल्या. पडले? हय, गेले वर्सा पडलेलो न्ही? गेल्ल्या वर्सा एक पडला भुरगो. म्हणजे आता एक आसा पळय तो खूप मोठोच आसा. हांगा येता हय, रस्त्यार? येता म्हणजे असो सायडीन रावलो. म्हाजी चलयेक हांव पावपाक वयतालो जाल्यार तो सकलसून वयर सरला आनी उबो रावला. हांव ताका पळोवन सामको भियेलो, इतको मोठो आसा. डेली येता? डेली येता म्हणून आतां तांकां कोण आतां काल म्हाका दिश्टी पडलो म्हणून म्हाका पळोवपाक मेळ्ळो. आनी हेणे रावूंक ना. हेचे पयलीं येताले. हय, हेच्या बदली म्हणजे ह्या वटेन चालूच आसा हें, बंद ना. जेका कोणाक सांपडटा पळय ताका सांपडटा. The voice for Koi.